माझा ह्या दिसांनी एक व्हिडिओ व्हायरल झाला आणि त्या व्हिडिओचे म्हाका अक्षरशः गाळी मारता, म्हाका मारतले म्हणटा, खंयच्या तरी जाती बद्दल उलयता. हांव ताका सांगूंक सोदतां की म्हाजी जी जात आसा ती म्हाका खबर आसा, लोकांकूय खबर आसा. ज्या जातीचें नांव ताणें घेतलेलें आसा त्या जातीची तिणी सर्टिफिकेट रेडी दवरची. हांव त्या जातीचें म्हणून ती सर्टिफिकेट ताणें रेडी दवरची. कित्याक तर हांवें डिफॉमेशन ऑलरेडी घातला. दुसरी गजाल ती म्हणटा की हांवें खंयच्या तरी पयशांक हांव इनोवान भोंवता म्हणून. गोंयभर लोकांक खबर आसा काणकोण टू पेडण्या, वाळपय टू वास्को सगळ्या कडेन हांव टू व्हिलर गाडयेनूच भोंवतां. हांव आज पर्यंत खंयच्या गाडयेन भोंवूं ना. कोणाय जरी म्हाका गाडी हांगा थंय व्हेले जाल्यार ती तेंची गाडी आसता. हांव टू व्हिलरान भोंवतां म्हणून कितले लोक म्हाका म्हणटा सुद्दां मॅडम तूं कारीन भोंव म्हणून. पूण म्हाजी जितली एपत आसा तितलेंच हांव बसतां. हांव म्हाका स्वताचें घर आसा आनी तें बी हावजींग बोर्डाचें एलॉटमेंट लॅटर म्हज्या नांवान आसा. हांव भाडोत्र्याक रावना. आज हांगा फाल्यां थंय तसलें करिना. म्हाका आनीकूय एक सांगपाचें आसा की जेन्ना म्हाका हिजडो म्हटलें, खरें म्हणजे जाल्यार बायले मनशाक हिजडी म्हणपाक आसता पण हिजडो म्हटलें. पण हांव ताका सांगूंक सोदतां म्हाका तिगां भुरगीं आसा आनी परमेश्वराचे कृपेन तांकां सगळ्यांक म्हाका कपलाक लावंक मेळ्ळा. तेंची हांवें लग्नां बी केल्या बरे भशेन. म्हजी घरां आरश्याचें ना. चॅलेंज जो कोण म्हाका लागून हे पळय उलयता ताका लागून हांव चॅलेंज करतां. म्हाजो जो व्हिडियो आसा तो तेंच्यांनी व्हायरल करचो जशें हे व्हायरल केला. हांव सोरो पियोन हेतून वचना, खंयच्या आपल्या हॉटेलांनी वचना, लोकांक दादागिरी करून थंयसर जेवणां मागोवन घेयना, लोकांक धमकी दिना. हांव ब्लॅकमेलरूय न्हू. हें सगळें काम हांव करिना. हें सगळें जेन्ना आतां इतलें म्हाजें हें लायलां, आरोप जे लायला गोंयचे जनतेक खबर आसा. सद्द्या म्हाजें नांव टॉपर आसा. व्हिडियो रिकॉर्डिंग करता, लोकांचे खरें फुटींग सगळें लोकांक हांव दाखोवन दिता. आनी हेका लागुनूच थोडे राजकीय लोकांनी असले भारतरी वाहन म्हाजेर सोडला. हांव सांगूंक सोदतां की ईद का जवाब पत्थर से देने के लिए मैं हमेशा तयार रहती हूं. समजना नहीं कि मैं कमजोर हूं. म्हज्या फाटल्यान कोण नाका. तो म्हाजो परमेश्वर आसा, तोच म्हाजो घेतलो. सोद म्हाका ज्या रितीनी उलयला पळय म्हाका मारतले बी म्हणून हांव सवाशीन म्हणून ही काचेची एक फक्त दोन कांकणां घालता. पण हांवें कांकणां घालता म्हणून समजोचें न्ही की हांव ईट का जवाब पत्तर दिवचें ना म्हणून. हांव खंय ताणें दोन मारलेले म्हाका एक असे मारतले की जल्मभर उडात दवरतले. म्हाज्या वाटेक येवचें न्हू. राजकारण्याचे लोक जे कोण हेच्या फाटल्यान लागून म्हाका कमीपणां दाखोवन म्हाजो इन्सल्ट करपाक जे लोक हे सोदतात आनी जे लोक हे करतात तांकां सुद्दां हांव चॅलेंज करतां. हांव ब्लॅकमेली न्हू, हांव रिपो हे न्हू, फटी न्हू आनी हांव चोरूय न्हू. आनी म्हाजे हे तिकलेक लागून उलयता ग ही दुर्गा, ही भवानी आनी ही कालिका उगडास सगळ्या. म्हाजे तिकले बद्दल उलोवं नाका कित्याक म्हाजो गोंय तितलोच ओड आसा म्हणून ही तिकली. हांव येदेशी तिकली लावन भोंवना आनी जळावना भोंवना आनी म्हाका 50 फावटी म्हाजें नांव घेवन सांगपाची बी म्हाका गरज पडना. हांव आवाज दिनासलेलें, हांव सांगिनासलेलें, कारण एकूच की म्हाका असल्या घटना हात घालपाचें ना, असल्या गुवाचेर फातर उडोवपाचें ना. गू दुखला खावन दवरपाचो आपणें हात घालप नासता. म्हाजे सगळे फ्रेंडांनी आज म्हाका सांगलें म्हणून हांव हो व्हिडियो करूंक लागलां. आनी थोड्या राजकारणाचो व्हिडियो करता म्हणून असलें भाडोत्री वाहन जर म्हाजेर सोडटा जाय हांव तांकां बी चॅलेंज करतां. म्हाजे जितले व्हिडियो आसा हांवें कितें नाका जाल्ले केल्ले आसा जर दिसता जाय बेश्टी बक्कस उडय नाका. येया आनी ह्या हेजेर हांव डिफॉमेशन घालतलें